बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयज सायबीण मांयच्या जल्माचे तयारेक 6वो दीस आनी आयचो विशय मारये भाशेन बरी खबर पुरगोडटा तेदना जेजूचे खुशालकायेचे आमी गोवाय. तर जेजूचे बरे खोबरेचे गोवाय जावं कितें गरजेचें? जेजू दर्शनांतल्यान आमी घेतलेलो ताचो खोल उणबो आमकां खुशालकायेन भरता आनी ताची बरी खबर पुरगोटूंक आमची उर्बा वाडयता. आमची सायबडी माय आपले मावशे भयणीक आदार दिवंक वेता आनी तिच्या नोमाना वरवीं एलिझाबेथीक जेजूचो उणबो आनी ताची खुशालकाय दिता. आनी तिच्या पावलांनी चलून बरे खोबरेची उर्बेवरीत पुरगोटणारा जावंक आनी जेजू अणभवांतल्यान उपजतलो संतोश दुसऱ्यांक वांटली ताची खुशाल बरीत दूत जावंक देवा लागीं ह्या मिसाचे भेटेंत आमकां सगल्या पासत मागुया. जाणी आपणा पासत मागूंक लायला ह्या मिसांत तांच्या इंतसां पासत आमी उगडास करता. आमच्या गांवचे पासत मागुया. शांत सवस्कायेन आनी सुरक्षीत आमचे घर, आमची घरां आनी घराबे उरूंक ह्या मिसांत आमी मागता. तशेंच भायल्या देशांत वावरतल्या आमच्या भावा भयणीचोय बी उगडास आमी करता. तर आमकां सगल्यांक ही पवित्र मिसाची भेट फळादीक जावच्याक आमची पातकां ओळखून घेवया आनी बापाचें एकामेकाचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोरपतेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोगडो अपराध. ह्या पासत वागिवन सदांच सांगपार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. सुम्या जेजू, भाग्यवान मारयेचो आंकवार कुस्वो दयाळपणी तुवें तुजें बिराड जावच्याक विंचून काडलोय. हेच मायेच्या गोपान देंवचाराच्या सगल्या ताळण्या विरुद्ध आमकां सदां राखून आनी आसरो मेळो. हो उपकार आमी तुजे लागीं मागता जेजू, जो बापा सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. भाग्यवंत पावलून कोरीतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, सगल्या मनशां सोरी हांव स्वाधीन जावनय सगल्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव
सगल्यांचो गुलाम जाला. जुदेवांक जोडून घेवंक जुदेवां बराबर हांव जुदेव जालो. सोमुर्ती खाल आसलोल्यांक जोडून घेवंक जोरूय हांव सोमुर्ती खाल ना तोरूय सोमुर्ती खाल आसलोले पोरी जालो. तशेंच सोमुर्ती विरेट आसात तांकां जोडून घेवंक जोरी हांव देवाचे सोमुर्ते विरेत ना आनी क्रिस्ताचे सोमुर्ती खाल आसा तोरी सोमुर्ते विरेट आसलोले पोरी जालो. ओसोक्तांक जोडून घेवंक ओसोक्तां बराबर हांवूय ओसोक्त जालो. थोड्यांक पूण कोशेय भाशेन तारोन जोडून घेवंक हांव सोगल्यांक सोगोट जालो. शुभ वर्तमानांत म्हाका वांटो मेळूंक शुभ वर्तमाना खातीर हें सोगलें हांव कोत्तां. देवाचें उतर हें आमचो जबाब सोगल्या संवसारांत वचात शुभ वर्तमान पोरगोट करात. सोगलीं म्हणुया सोगल्या संवसारांत वचात शुभ वर्तमान पोरगोट करात. सोमेस्त लोकांनो देवाक वाकानात सोर्वोय पोरजानो लावेक नावाडात. जाबाब सोगल्या संवसारांत वचात शुभ वर्तमान पोरगोट करात. ओचोल मोगाची ताची थीर खोशी दोयाल आमचो देव सासनाक विस्वाशी. जाबाब सोगल्या संवसारांत वचात शुभ वर्तमान पोरगोट करात. उद्गाराक सोगलीं उबी रावया. Sorvesporat, soy, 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 soy. Sorvesporat, soy, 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 soy. Sorvesporat, soy, soy. Soy, soy, sorvesporat. तुमचे सवे आसूं. Mce save asu. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. Moima tuka samia. त्या दिसांनी मारिया उठली आनी जुदाच्या दोंगरांचेर आसत्या एका शारांत धड व्हडान गेली आनी जाकारियासाच्या घरांत भितर सरून तिणें एलिझाबेथीक नोमान केली. एलिझाबेथीन मारयेचें नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान खुशालकायेन उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान तिणें म्हणलें, ओस्तऱ्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशेचें फळ आनी म्हज्या सुम्याची आवय म्हजे सोरी येवची म्हूण खंयचें म्हाका फावो जालें. तर पळय तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कानार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यांत आसा त्या बाळकान खुशालकायेन उडी मारली आनी तुवें सोत मानलें देखून तूं सुभागी कित्याक देवान तुका सांगलां तें घडटलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. Vakani tuka Krista. प्रिदिशा बाबा भयणीनो, एका खेड्या गांवांत एकलो मिस्योनार भाव पयलेच फावट उर्बेन बरोवन जेजूची बरी खबर पुरगोटूंक हातांत पवित्र पुस्तक घेवन तो वेता. आनी त्या खेड्या गांवांत रानांत कशें थंयसर ताका एका वावराड्याचें घर ताका मेळटा आनी हो मिशनार भाव म्हणटा एकदम बरी संदी. चिरूल ह्या मनशाक जेजूची आनी इतलीशी ओळख आसची ना, ताका आतां हांव जेजूची बरी खबर दितां. आनी अशें उर्बेन भरलेलो हो मिशनार त्या वावरेड्याशी वेता
आनी ताका पवित्र पुस्तक उगडून जेजूची बरी खबर सांगूंक सुरू करता. आनी हो जेजूची बरी खबर सांगता तेन्ना हो वावराडी कितें करता? वावराडी आपल्या हातांत कुर्राडी घेवन आशिल्लो तो येवचे आदीं कितें काम करतालो? कितें तें? कुर्राडी घेवन जोडो फोडटालो. फोडला तो एकठांय करतालो. एकठांय करून तें व्हडल्या पांटल्यान घालतालो. तें पांटलें उबारून माथ्याचेर घेवन तो कुडांत व्हरोन दवरतालो. परत येतालो, जोडो फोडटालो आनी हें कोत्ता. अर्दे वर सुमार जालें. हो मिशनार भाव बरी खबर पवित्र पुस्तक घेवन ताका पुरगोडटा जाल्यार त्या वेळार हो वावराडी कुराडी घेवन जोडो फोडटा, पांटलें भरता, उबारता आनी कुडांत घालता. आनी अशें जाता म्हूण तो मिशनार भाव इल्लोसो मातसो तिडता. तो म्हणटा ताका, अर्दें वर जालें, तुका हांव बरी खबर पुरगोडटा आनी तूं म्हजें कानारूच घेना. तूं तुजो कुराडी घेता, जोडो फोडटा, पांटल्यान घालता, उबारता, कुडांत घालता. म्हाका कान दिनाय. देवाचें उतर हांव तुका पुरगोडटा. देवाचें उतर तुवें आयकूंक जाय. आनी तेन्ना तो वावराडी कुराडी खाला दवरता, मिशनार भावाक पळयता आनी अशें म्हणटा, अर्दें वर जालें, हांव म्हज्या हातांत कुराडी घेता, जोडो फोडटा, पांटल्यान घालता, पांटें म्हजें माथ्यार उबारता, व्हरोन कुडांत घालता, परत येता आनी तोच वावर करता. अर्दें वर सुमार जालें हांव हें करता, पूण ह्या अर्द्या वरान एकूय पावटी तुवें म्हाका विचारूंक ना, बाबा तुका आदार जाय, हांवें तुका आदार दिवचो, जोडो फोडचो, पांटलें उबारचें, एक वस्त तुवें म्हाका विचारूंक ना. प्रितीशा बाबडीनो, देवाच्या उतराच्या पुरगोडपाची खबर आयज आमी करता. जाल्यार जेजूची बरी खबर पुरगोटप म्हळ्यार न्हय हातांत जे भाशेन हो मिशनार भाव समजल्लो तितलेंच ना. देवाचें उतर आमच्या जिवितांतल्यान पुरगोडची गरज आसा. मारयेन तशें केलें. मारयेन जेजूचें उतर, देवाचें उतर सदांच तिच्या जिवितांत देवाचें उतर पाळलें आनी देवाच्या उतरांत जी येयली आनी ह्या खातीर तिचें जिवितूच जाता एक देवाच्या उतराची पुरगोटणी कशी दुसऱ्यांक सगल्यांक. जिवितांतल्यान देवाचें उतर पुरगोटूंक आयज मारिया आमकां सगल्यांक आमंत्रण करता. हांव तयार आसा. जाल्यार ही बरी खबर पुरगोडटली हांव जाल्यार पयले सुवातेर हांवें ओडूक म्हाका आसूंक जाय देवाचें उतर कितें तें काय. आमी म्हणटले हांव फादर तूं आनी कितें उलयता, देवाचें उतर आमी नोको, तें पवित्र पुस्तकांत आसा. वय पवित्र पुस्तकांत आसा, पूण म्हाका कितें तें देवाचें उतर हें पवित्र पुस्तकांत आसा आमी सगळीं जाणां, पूण हें देवाचें उतर म्हाका समजणी कितें. ह्या खातीर जेजू पुरगोडटाना जायते फावटी म्हणटा न्हय शेवटाक, कान आसलोल्यान आयकूनशें. म्हणलें तुका हांव इतलो वेळ उलयलां, तुका समजलां मू, हांवें कितें सांगलां तें तूं तुज्या जिवितांत पाळटलो मू. कान आसलोल्यान आयकूनचें. ह्या खातीर पयले सुवातेर हांवें समजून घेवंक जाय देवाचें उतर म्हाका कितें. सोडवणेच्या इतिहासान संवसाराचे रचणेर तावन तर आमी नदर मारल्यार आमकां दिसून येता पयले सुवातेर दिसून येता कितें देवाचें उतर रचणेचें उतर, क्रिएटींग वर्ड. कित्याक संवसार देवान कसो रचलो? संवसाराचे सुरवेर कांयच नासलें, काळोख आसलो आनी देवान कितें म्हणलें उत्पत्तीच्या पुस्तकांत आमकां मेळटा. देव ह्या काळोखांत आसतना देव म्हणटा कितें उजवाड जा, उजवाड जाता. आनी एक रचणी जी देवान रचली देव आपल्या उतरांतल्यान ती रचता. आनी देव दाखोवड करता की हें आपलें उतर जावन आसा रचून हाडटा तसलें उतर. इट इज अ क्रिएटींग वर्ड. हाच्या खातीर देव उपरांत तेंच रचनेच्या वावरांत मनशाक सोहो वागेली कोता. जेन्ना आदाम आनी एवेक तो सांगता चडात आनी वाडात, देव आपल्या उतरांतल्यान ताका हुगूम घालता चडात आनी वाडात, गो फोर्थ एंड मल्टिप्लाय. आनी ह्या खातीर जेन्ना एक दादलो आनी बायल लग्न संस्कारणीत एक जातात तेन्ना हेंच देवाचें रचनेचें उतर तांच्या कुटुंबांत ती
भुरग्याक जल्माक काडटा तेन्ना देवाचें उतर रचून हाडटात म्हणटच भुरगें जल्माक येता तें देवाचे रोचणेचें जी सुरवातेक जावन संवसार जसो देवान रचलो नवो संवसार कुटुंबांत रचून येता आमी भागीदारां जातात देवाच्या रोचणेच्या वावरांत ह्या खातीर देव आमचे सवे नव्यो नव्यो रोचना रचून हाडटा ह्या खातीर कितें नवेंपण जेन्ना आमी करता तेन्ना आमकां विचारुया हें देवाची मांडावळी प्रमाणे ताच्या उतरा प्रमाणे आमी रचून हाडटा वो ना ह्या खातीर हांवें म्हणा पयले सुवातेर समजुणी देवाच्या उतराची म्हाका आसची गरज दुसरे सुवातेर देवाच्या उतराक बोड आसा ह्या खातीर तो तें बोड आसा तें सुरवातेकूच ताणें दाखोवन गेलें देवान उपरांत जेजून नव्या करारांत पेकोवणी दिली कशी दिली उतरा वरवीं दिली जेजू म्हणटा तुज्या बाबार्थान तुका बरो गेलो वच तुजें अंतरूण घे उखल आनी चलूंक लाग जेजू उतराचें बोड दाखोवन करता प्रदिशा भावणेनो उतराक बोड आसा ह्या खातीर हांव म्हजें तोंडांतल्यान भायर सरता तें उतर कितलें म्हूण बोड आसा बोड वय किना ह्या आमच्या जिबेंतल्यान आनी उतरा वरवीं आमच्यांनी मनशाक बोरें करून वयर काडूं येता आनी त्याच मनशाक आमच्यांनी खाला उडोवं येता नाक ताका सारकोच नाटाक करूं येता कोबार करूं येता उतराक बोड आसा उतराक पावर आसा आनी उतराक वालोर आसा आदीं केन्नाय कोणूय दुसऱ्याक सांगून भियेनाका हांव म्हजें उतर तुका दिता हांव सांगता तें तुका करतलोच भासावणी दिता आदीं वालोर आसलो आतां आमी म्हणटले हें तुवें सांगलां तें मातशें म्हाका बरोवन दी सायन मार कित्याक म्हाका तुजेर पातयेणें ना आयज मातशें उतराक वालोर दिवपाचें कोसळ्ळलें आसा आनी ह्या खातीर प्रदिशा बाबडीनो देवाच्या उतराक वालोर आसा तें आमी दाखोवन करतल्या कशें जेन्ना हें देवाचें उतर जी म्हाका समजलां तें हांव पाळटां खरेपणी त्या उतरा प्रमाणे पाळटां देखीक देव म्हाका सांगता बोगसूंक जाय हांव तरी दुसऱ्यांक बोगशितां जाल्यार हांव देवाचें उतर पाळटां आनी हांव देवाच्या उतराक वालोर दितां आनी सगलें जें कितें देव म्हाका सांगता तें तितलेंय जेन्ना हांव म्हज्या जिवितांत करता पाळटा तेन्ना हांव देवाच्या उतराक वालोर दितां आनी तेन्ना म्हज्या उतराक वालोर आसतलो कित्याक म्हज्यांतल्यान भायर सरत्या त्यो कोरण्यो सगल्यो देवाच्या उतरा प्रमाणे चलतात दुसरे सुवातेर कशें आमी पुरगटुया जेजू आमकां उपाय दिता जेन्ना जेजून शिसांक धाडलें कशें धाडलें जरूय जेजून म्हळें वचात आनी सगळ्या संवसाराक आनी म्हजी बरी खबर पुरगट करात पूण ताचे आदीं आमी जाणां जेजू तांकां आकारणी दिता फॉर्मेशन कशें वेचें दोग जाणां बरोबर वचात कितें घेवचें हातांत कितें व्हरचें तुमचे बरोबर तेंवूय बी सांगता वेतूच कितें उलोवचें सुर्गेचें राज लागीं पावलां कोणागेर वेचें आनी कोण तुमकां येवकार दितात तांचेर ती दितात तें जेवचें आनी खावचें कोण तुमकां स्विकार करिनात तांचें सगळें कितें करचें ही सगळी शिकवण जेजू आमकां दिता कित्याक आमी जावन आसात ही जेजूची बरी खबर फुडें व्हरतली जेजूची पाटलावदारां आनी ह्या खातीर पुरगटप म्हणटा तें हो वावर कोणाचो मिशनार भावांचो पाद्री भावांचो भयणांचो कोणें तो जोड्यांकूच विंचून काडला तांचोच वावर हो न्हय आमचो सगळ्यांचो वावर तो कित्याक आमी विंचून काडला देवाची भोजण करूंक देवाचें उतर आयकूंक देवाच्या पुताच जेजूची पाटलावदारां आमी जावंक आमी वय म्हणला सत मानता आमी म्हणटा वय एकल्याच देवाक आमी सत मानता जाल्यार ती फकत भावार्थाची उच्चारणी न्हय ती कोरणी देवाचें उतर पाळटा ती कोरणी आमी पाळटा तेन्ना भावार्थ जो आमी उच्चारला ते खरेपणी हांव सत मानता म्हूण हांव दाखोवन करता कोरण्यांतल्यान दाखोवन करता ह्या खातीर पितृशा बावडीनो हें देवाचें उतर अधिकारान भरलेलें उतर आनी तोच अधिकार जेजू आमकां दिता तुमी बी वचात ह्याच अधिकारान बरोवन
दुसऱ्यांक ही बरी खबर पुरगट करात. प्रॅक्टिकली खरेपणी वेव्हारांत घालप. सांगप सोंपें, वेव्हारांत घालप अवघड. कांय जाणांक घडीक आख्खें पवित्र पुस्तक वाचूंक ना जायत. हांव नाका आमी सगळ्यांनी वाचलां म्हाका दिसना. आनी हांव म्हणिना वाचचें म्हणून ना. कित्याक अदीक गरजेचें जेन्ना म्हाका देवाच्या उतराची समजणी मेळ्ळ्या फुडें सगळें जायत वा थोडेंशें जायत. म्हाका एक मत दिल्या गिन्यान दिला त्या प्रमाणे म्हाका इल्लें इल्लें मेळटा देवाचें उतर. कितलेंय तें जावं, थोडें जावं, जायतें जावं. गरजेचें कितलें मेळ्ळां उणें वो चड तें न्हय, पूण जें मेळ्ळां थोडें जावं चड कितलें हांवें पाळलां तें गरजेचें. जायते फावटी तिडकेन थोडी जावन जायते फावटी सांगतात गोरवान बरोवन आय हॅव रेड द बायबल मेनी टायम्स. जायते फावटी हांवें पवित्र पुस्तक वाचलां, शाबासकी वाचलां म्हणून. पूण तांकां वाचलां तातूंतल्यान थोडी तरी उतर तुवें पाळलां, कितले पासून पाळलां तें मात गरजेचें. आनी तें अदीक गरजेचें. मारयेन तशेंच केलें आनी ती जाली पयली जेजूची आपल्या पुताची पाटलावदान. आमी जेजूची पाटलावदारां मारयेन जिवितांतल्यान कोरण्यांतल्यान उतर पाळले. शुवर्तमानांत आमी पळयलां एलिझाबेथीक मावशी भयणीक 10वी वेता तिचो परामोस करता. प्रॅक्टिकल वस्तू ती करता. बेश्टोच पयस जावन तिका सांगना सगळें तुजें बरें जाल्यार पुरो मागता तुजें पासो. तितलेंच न्हय, मागूंक जाय, बरें उतर दिवंक जाय. पूण जाता जाल्यार ताची थंय वचून ताची जेन्ना आमी सेवा करता दुसऱ्या मनशाची तें म्हत्वाचें. तेंच मारया आमकां दाखोड करता. जगाचें उतर जिवितांतल्यान पाडुया. जायतीं जाणां एकसुरी आसात तांकां सांगात दिवया. जायतीं जाण प्रश्नांक पडल्यात घुस्पल्यात तांचे प्रश्न जाता ते भाशेन सुटावे आमी करूंक फुडें सरुया. जायतीं जाण गोंदळाक सांपडल्यात तांकां कोण भाशेन आमच्यांनी आदार दिवं येता तें आमी करूंक फुडें सरुया. आनी आदी हें सगूड जेन्ना आमी आमच्या जिवितांत करता देवाच्या उतराक आमी वालोर दिला, देवाचें उतर आमी पाळटा, जेजूची बरी खबर शुवर्तमान पुरगटपी आमी जाता. मारेची विनवणेन तशेंच जावंक जेजूचे जिवे गोवाय आमी जावंक फुडें सरुया. उबी रावया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्या पासत मागुया ताणें आपल्या प्रवचना वरवीं जेजूचे नीज गोवाय ते जावंक आनी आपल्या जिविताचे देखी वरवीं जेजूचो अणभव आपल्या शेड्यांक दिवंक ते वावरूंक. आमच्या सरकारान आपली जबाबदारी न्हय आपल्या फायद्याक पूण पोरजेच्या उदरगती खातीर करूंक. दर क्रिस्ती कुटुंब शुवर्तमानाच्या तत्वांचेर बांदलोलें जावंक आनी आपल्या पोरजोडीत देखींतल्यान जेजूची कुशालकाय विस्तारतले फुलेर ते जावंक. हे पिडेक कोरोना व्हायरस लागून आमचेर सगल्यांचेर भिरांतीची तुफानां उपरासल्यांत असल्या वेळार आमी जेजूक आमचो माज करून ताची वडोवक आमी खोलावूंक आनी मागण्या उदेशी ताकाच चिकटून रावूंक. ही थोडी मागणी बापा आमी तुज्या फुडल्यान दवरल्यान ती तूं शार्ती पावो म्हण आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी.
म्हज्या भावा मुडीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपदवेदार देवा बापाक मानत असलें जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतले बलिदान आपले मोनाक आनी मोहिमेक आमचे नागे पयस सभेच्या आदावान सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सुर्गींच्या बापा, तुज्या पुताच्या आवयक आयच्या दिसा किरीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संतस्थान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासत ही देणी आमी तुका भक्तीन समोर पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबीण मायेचे विनवणेन तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस सोदीक आमी बरो म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमीन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळसां उबारुया. सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भागवेदांकवार मायेचो भक्तीन आमी आयज उगडास करता आनी तिचें दिन वासणीचें गीत गावून तुजी कोणवडाय आमी वाखणटा. शेकान शेक प्रितुमेचेर कितलीं वर्तीं तुजी वीज मिता. सोर काळी म्हूण सदांय कितली ओप्रिमीत तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सुडवणार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सुमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दोलबार संतोसान तुका वाखणटा स्वर्गार. तांचे वाखणणेक आमचेय थाडे मिडोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र तुमचो सोगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हडे, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हडे, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो गोड पुरगोटया. सुमिया जेजू, आमी हो उंडो खाता आनी एक काळशींतलें पियेता. तितलेय पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण पुरगोडटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरो वांसो दवरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पर जोडीत मुखां मोड पळयोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगती बागेवन जुजे तिच्या पुती सांगती बागेवन दवरून दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सोकल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. सगळ्या संवसाराक सगळे सुवातेर आनी जंय जंय आमी आसा थंय थंय आमच्या जिवितांतल्यान मारये भाशेन शिव वर्तमान परगटपी आमी जावंक जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान आमकां आदार मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन उतरकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तुंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी आयतानी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सगळ्यांक आपली बरी खबर परगटूंक आमकां धाडटा तो जेजू हो. ताका शिवंक वेतात ती सगळीं आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना म्हज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
उभी राहूया. प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, भाग्यवान आंकवार मारयेचो उगडास करून स्वर्गींचें जिवीत दितल्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. तेच आंकवार मायेच्या आनी सगळ्या तुज्या भक्तांच्या सांगाता सासणाच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी कालतेपणी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. वायलांकनी सायबिणीक नोवेन. ए बो पवित्र आंकवारे जेजूची माय जावच्याक सासणाक थावन तुका पवित्र त्रित्वेन विंचून काडली. आमी तुजी खालती चाकरां तुका आमचें समर्पण करता. देवाच्या पुताक तुज्या कुसव्यांत हाडून ताका जोल्म दिवंक तुका संतोश भोगलो. तोच संतोश आमी तुका परत दिवंक आनी वाडोवंक आमकां बळ दी. दुखी कोंतीक सांपडल्यांचे मोगाळ माये आमच्या गरजांनी तुजी मजत आमकां दी. तुज्या पुतान मुळां मागात आनी तुमी घेतल्यात. हे ताचे बासावणेचेर आमी विस्वास दवरता. तुज्या पदवेदार बळान आमकां पाव म्हूण आनी ह्या नोवेनांत मागता हांव ते उपकार देवाचे खुशे प्रमाणे मेळून घे म्हूण आमी व्हडले ल्हानविकायेन तुका प्रार्थिता. जाणी आपणा बसत किरीत भाशेन मागूंक लायला तांचो उगडास आमी करता. आमच्या गांवांत शांती सुरक्षा आसूंक आमी मागता. आमची भाव भयणां परदेसांत वावुरतात जियेतात तांचे पासत मागता. पिडेक लागून कश्टवतात तांकां बेगीनूच इलाज मेळून बरी जावंक आनी आमकां पिडेंतली मेकळी दवरूंक मागता. मोगाळ माये तुजो मोगाळ पूत तुज्या कुसव्यांत आसलो तेन्ना तुजें निर्मळ काळीज स्वयंभावर्त्या मोगान आनी संतोशान भरलें. तशें आमचो भावार्थ आनी विस्वास सर्गीच्या बापाचेर थीर कर आनी आमचें काळीज मोगान भर. नमान मरे कृपेन बलोले सुरेस्पोद जिताय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पुच्छ येसू. नमान मरे कृपेन बलोले सुरेस्पोद जिताय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पुच्छ येसू. नमान मरे कृपेन बलोले सुरेस्पोद जिताय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पुच्छ येसू. नमान मरे कृपेन बलोले सुरेस्पोद जिताय आसा
वस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पुत्र येसू भगीन मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर दिशता ऐसा वस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पुत्र येसू भगीन मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर दिशता ऐसा वस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पुत्र येसू भगीन मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर दिशता ऐसा वस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पुत्र येसू भगीन मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर दिशता ऐसा वस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पुत्र येसू भगीन मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर दिशता ऐसा वस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पुत्र येसू भगीन मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. ए देवाचे माये देवाचे माये गाब्रिएल गाब्रिएल देवदूतान तुका कृपेन भरलोली म्हूण पाचारली ह्या ताच्या नोमानाक आमचोय नोमान एकठांय करून आमी तुका वाकणटाव संवसार सोरोपर्यान आमचो तुका पोरकोण दिता. कोण दिता ए दुखेस्तांचे बुजवंडारे तुझे पदवेदार मोजतीन मागलोली देणी आनी उपकार आमकां मेळून दी म्हूण आमी तुका विनयता. मारिये आमचे मोगाळ माये तुज्या दुलोप हातांत आमचो आत्मो आनी कूड घालता. जागेंत न्हिदेंत वावरांत विसवांत सदांच तूं आमचे सुरशीं राव. कोश्ट आनी हुस्के जिवीत आनी मरण तशेंच सूख आनी दूख तुजे स्वाधीन करता. सगलें जेजू खातीर तुजेंच करून घे आनी आमकां सासनाक लोपता तशें जावं. भाग्यवंत बेर्नादाचें मागणें. ए बो कोणवाडे आंकवार मारये उगडास कर की तुज्या गोपांत येतल्याक तुजी मजत मागतल्याक आनी तुजो आदार सोदतल्याक तुवें ताका आलाशिरो दिनासतना दवरलाय म्हूण केन्नाच कोणें आयकूंक ना. ह्याच बरवाशाचे उर्बेन आमी तुजे वेंगेंत येता. आमी पातकी पूण तुजे मुखार दुखेस्त तुबी रावता. हे देवपुताचे माये आमच्या मागण्याची बेपरवा करूं नाका पूण तुजे काकुतीन तें आयक आनी फळादीक कर. आमेन.